देशातले तरणाटे विकसीत भारताचे सपन पुराय करपा खातीर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांचे बरोबर आसात. विकसीत भारताच्या प्रक्रियेत तरणाट्यांचे मोठे योगदान आसा. ते खातीरूच लोकसभेचो जाहीरनामो हो लोकांचो जाहीरनामो आसतलो. ह्या जाहीरनाम्यांत तरणाट्यांनी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांकांच स्वताचे सल्ले दिवपाक जाय, अशें मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान सांगलें. सांखळे आयोजीत केल्ल्या रन फॉर मोदी रॅलीत मुख्यमंत्री उलयताले. माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजीचे विजन, आझादी का अमृत काळात फुडल्या 25 वर्साचे विजन दवरता आसतना आमी पळयता की ही मॅसेज सगळ्या लोकां पर्यंत पावची म्हणून आज रॅली काडलेल्या सगळ्या भुरग्यांचें हांव खूब खूब अभिनंदन करता. स्वयंस्फूर्तेत तेंच्यांनी जी रॅली काडल्या, माननीय मोदीजीच्या 10 वर्साच्या कार्यकाळात देशाचो जाल्लो विकास इन इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट आनी ह्युमन डेव्हलपमेंट आनी राज्याचो जाल्लो विकास हो परत एकदां लोकांच्या मुखार दवरचो आनी फुडल्या 25 वर्साचें विजन दवरून आमी सगळ्या जाणांनी ज्या पद्दतीची आयोजन केलां, माननीय मोदीजीचें विजन विकसीत भारत आनी विकसीत गोंय ह्या सगळ्या लोकां पर्यंत पावचें आनी ताच्याच खातीर तांच्यांनी मागिल्लो मॅनिफेस्टो विकसीत भारताच्या फुडल्या 25 वर्सां खातीर, तितूर करून मेन रोल जर प्ले कोण करता आसत जाल्यार आयचो युवक, आयची युवती, which is the age group between the 18 to 25, हो एज ग्रूप जो आसा हो खऱ्या अर्थात तांचे तांचें विजन हे माननीय मोदीजी आपल्या मॅनिफेस्टोत हाडपाक सोदता आनी तेच स्पिरीट घेवन हांव खरोखरूच प्रत्येक भुरग्याचें अभिनंदन करता की तांच्यांनी फुडलो विजन, फुडलो manifesto, which is the people's manifesto जाका आमी म्हणटा, तें विजन लोकां मुखार दवरपा खातीर घडोवन हाडिल्लो हो अवेरनेस, त्या खातीर तांचें खरोखरूच मना पासून अभिनंदन. सकाळ पासून सुरू जाल्ली हॉस्पिटल जंक्शना पासूनची रॅली ही उत्स्फूर्त प्रतिसाद, लोकांच्या मदीं एक बरो उत्साह, आनंद आनी प्रत्येक भुरग्याच्या मदीं आशिल्लो आनंद हें दाखोवन दिता की नवो मतदार आयचो जो आसा हो नवो मतदार माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजीच्या बरोबर आसा. नवो मतदार विकसीत भारताचें स्वप्न साकार करपा खातीर आसा. नवो मतदार जो आसा हो मोदीजीच्या बरोबर आसा, हाजेच हें द्योतक आसा. म्हणून तर हांव परत एकदां तांचें अभिनंदन करता आनी निश्चित रित्या अशा पद्दतीच्या रॅली ह्या वेगवेगळ्या जाणांनी, युवकांनी पार्टिसिपेट जावचें, आपल्या ह्या मॅनिफेस्टो सजेशन्स दिवचे. क्लीन इंडिया पासून फिट इंडिया पर्यंत विजन आसलेले प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी हांकां आमी म्हणटा की भारत देश विश्वगुरू जावपा खातीर एके वाटेंतल्यान फुडें वता. तांकां शुभेच्छा दिवपा खातीर ही रॅली आसा, तांकां फाटिंबो दिवपा खातीर रॅली आसा, ही देशाच्या विकसीत भारताक सपोर्ट करपा खातीर ही रॅली आसा. ह्या रॅलीचें अभिनंदन करता आनी प्रत्येक भुरग्यान ज्यांच्या ज्यांच्यानी पार्टिसिपेट केला तांचे, इवन दो तांच्या बरोबर आशिल्ले सगळे युवा वांगडी, हांचे सातत्यान अभिनंदन करता आनी म्हाजी दोन उतरां सोंपयता. देव बरें करूं.